नमस्कार गोंयकार इश्ट मित्रांनो, हांव आरजे रॉकवास फ्रॉम आवाज 99.8 FM कम्युनिटी रेडिओ स्टेशन साउथहॅम्प्टन. आयज आमी आसात सेंट विन्संट डे पॉल इगोर्जेंत आनी हें जावन आसा तांचें बाग व जार्दिनो अशें आमी म्हणटात. आनी हांगासर सुवात सांगता तुमकां हांगासर आयझलवर्थ म्हणटात, आयझलवर्थ 2 विटम रोड आनी लंडन बारो ऑफ हांसलो हांगासर आसा ही इगोर्ज. आनी म्हज्या सांगाताक आसात थंयसरलो गोवन चॅप्टन फादर रेनाटो आंद्राडे. जायती वर्सां म्हजो इश्टूय आसतलो तो आनी आयज हांव ताका मुद्दम मेळोंक आयलो आसा. कित्याक तुमी पळयतात सांत आंतोनीची त्रेजोनां सुरू जालोली आसात हांगासर. 31 मे 31 मायाच्या दिसाक हें पयलें त्रेजोन जालोलें आनी आयज जुनाची 4 तारीख आयज 5वें त्रेजोन. आनी आमी मुद्दम हांगासर आयज फादर लागीं 2 उतरां उलोवंक आयलोलीं आसात. आनी ही त्रेजोनां 12 दीस चलतात न्हू फादर? 12 दीस 13 दीस चलतात आनी सांजेच्या 7 वरांचेर हें त्रेजोन सुरू जाता हांगासर. परत सांगता सेंट विन्संट डे पॉल चर्च इगोर्जेन आयझलवर्थ हांगासर आसता आमी लंडन बारो ऑफ हांसलो. आयज जावन आसा 5वें त्रेजोन आनी 13 तारखेर फ्रायडे पडलेलो आसा, शुक्रार पडलेलो आसा. त्या दिसाक सांत आंतोनीचें फेस्त आनी हांगासर 6 वरांचेर फेस्ताचे मीस आसतले आनी त्या उपरांत तांची कार्यावळ आसतली. चड उलयना कित्याक फादर रेनाटो आंद्रादे 2 उतरां तुमचे मुखार उलयतलो. चड करून आमचे जे सांत आंतोनीचे भक्त आसात तांचे पासत फादर रेनाटो. कृतीच्या भाव भयणो, आमच्या जिवितान देव गरजेचो, मागण्या गरजेचे आनी हे मागण्याचो अनुभव पयले सुवातेर आमी आमच्या कुटुंबांत करता. आमकां उडगास आसतलो, आमची शमाय शेपाय तेन्ना आमी धाकटुलीं भुरगीं आशिल्ले त्या वेळार आमच्या हातान घेवन आपल्या मांडेर घेवन त्यो तेस करताली आनी त्या वेळार सादा भक्तांची मागणी करताली आनी तांचे मदें आमचो पागून सांत आतो. आमच्या आवय बापायन, आमच्या वडिलांनी, आमच्या शमाय शेपायनी, आमच्या फिरगोजींतल्या पाद्री मादरींनी, आमच्या कॅटेकिस्टांनी ह्या बागून सांत आतोनीचो मोग आमकां जायतो दिलो. आनी हाकाच लागून गोंयांतूच न्ही आख्ख्या संवसारांत आमी पळयता आमच्या कॅथलीक भाव भयणांचो, क्रिस्ती भाव भयणांचो आनी दुसऱ्या भावा भयणांचो ह्या भाग्यवंताचेर जायतो विस्वास आसा. कारण हो भाग्यवंत जेजू लागीं चड तेंकून आशिल्लो. जेजू लागीं तो उलयतालो, जेजूक आपले वेंगे तो घेवन खेवतालो आनी जायतो लोक ह्या भाग्यवंता लागीं विनोदी करतात. आयज आमी सुद्दां विनोदी करतात. जेन्ना हो जुनाचो म्हयनो जेन्ना आमी त्रेजोनां करतात भाग्यवंत सांत आंतोनीची आमची एक विनोदी आमच्या मनांत, आमच्या काळजांत एक हुस्कार कसो. भाग्यवंत सांत आंतोन हे मागणे आमी तुज्या पांयां लागीं, तुज्या हाता लागीं उबारता. आमकां हो आमचो इतिहासाचे तुजो लागीं उबारला उपकार आमकां फावो कर. आयज जी तुमी हांगा ह्या सोशल मिडियाचेर जी पळयतात खेरीतपणान आयज तुमची नदर हे सांतांचेर मारात. कशे भाशेन हो सांत हे जेजूक मोगान नदरेन पळयतात. आमी आमच्या हातार जेन्ना कुमन्याव घेतात तिच्या भाव भयणो मोगान हे जेजूच्या मोगान पळोवया जे परी सांत आंतोन जेजूच्या मोगान पडलो. आयज जेन्ना हे त्रेजोन आमी सुरू केल्यात त्या सांताक मुखार घालून भाग्यवंत सांत आंतोनीक आमच्या कुटुंबा पासून मागुया, आमच्या भुरग्यां पासून मागुया, आमच्या फिरगोजी पासून मागुया, आख्ख्या संवसारा पासून मागुया आनी म्हणुया भाग्यवंत सांत आंतोन दाखोय आनी शिकोय आमकां वाड जेजूच्या मोगान वाडय. गॉड ब्लेस यू. देव बरें करूं फादर रेनाटो. आनी फेस्ता दिसाक हांगासर सांजेच्या 6 वरांचेर फेस्ताचे मीस आसतली आनी कार्यावळ आसतली आनी जो पुरो फायदो हांगासर उत्पन्न जातलो तो फायदो गोवन चॅप्लन्सी UK हांगा येतलो. आनी जे पिलार संस्थेचे जे यादनीक आसात आमचे भाव जे पाद्री जावपाचे वाटेर आसात तांकांय थोडोसो फायदो तांकांय आमी दितले ही गोवन चॅप्लन्सी. चडान चड देव बरें करूं फादर. प्रतीच्या बाबा खेरीतपणान आमचे पिलार सोंसता उदार काळजाची, उदार मनाची मिसावांत आमचे पाद्री वावर करतात आनी संस्थेक सदांच तुमी खेरीतपण आमच्या गोंयच्या आवय बापायांनी आपले पूत हे संस्थेक दिले, देवाक दिले आनी होच देवाचो वावर जेजूचो वावर मुखार व्हरून दुसऱ्या मिसावांनी आमी पावले आनी आयज युरोपाक देखून देवान आमकां हाडले आनी ही आमची भक्तीपण देवाचे वाडोवया आनी भाग्यवंत सांत आंतोनी मुखार घालून आमचे कुटुंबांत जायत्या पाद्रीपणाची आपोवणी आमी मागुया. गॉड ब्लेस अस. सांत आंतोन माग आमचे पासून.